Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. नावेलीच्या लोकांनी साळ न्हंयच्या वाडट्या प्रदुशणाचेर हुस्को उक्तायला. न्हंयक जोडपी व्हाळ आनी फाट्यांनी आतां मडगांव आनी फातोर्डेचेच न्हय जाल्यार फ्रादिले आनी नावेली वाठारांतलें घाण उदक सोडटात. पोनाक गाळ साचिल्ल्यान उदक सारकें व्हांवना. पावस सुरू जावचे पयलीं शिंपणावळ खात्यान व्हाळांतलो गाळ उसपून काडचो म्हूण लोकांनी मागलां. Today morning we had gone on rounds, and what we observed is that people are leaving their household waste, all of them, into the drains, which ultimately leads into the sewage, which ultimately the sewage which ultimately leads into the river Sal. ते उदक न्हू वचना, एश करून भायर वचना. ते सकल आहा ते वयले हांगा आनी हिंग सगळें उदक व्हरून सारकें कीड पडा लागले. आतां पावस येवन देंवला. पंचायती सांगल्या बी, पंचायत कांय कोना. सो आनीक बसपा जायना हांगा. सगळो वास मारता, सगळो कचरो येता. ते सायडी उदक वचना, हे सायडी उदक वचना. सो त्रास जाता हिंगा, वास मारता सारको. आतां पावस पडोन हें जाला ना, आतां कोटा कितको हें जाता हिंगा सारकें. आनी पयर एकली बायल वयता आसतना तिंका कांय ना वचपाक. पयर एकली बायल डापको पडली आनी ते चिखला उदकां पांय कितें जालें मागीर जावपाक. मजगतीं, समस्येचेर तड काडटा म्हूण आमदार क्रूज सिल्वा सांगता. See, आमचे वेल्डिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी जायती आहाय थोडी आनी जायती जायते डिसिल्टिंगूय केल्ली आहाय आनी तेजे ट्रिब्युटरीज वदक पुरले त्योय आमी आतां चालूय आहाय. पयलीं फाटले वर्सा फिलअप जाल्ली आहाय. सो ही आयडेंटिफाय केल्ली आहाय आनी त्यो आमी डब्ल्यू आर डीकूय दिल्ली आहाय, खंयची खंयची थोडी डिसिल्ट करपाक जाय ती. सो हें काम कितें आमची व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक आमची वेल्डिंग वचून चड आहा. डब्ल्यू आर डीचें काम हिंगा चड आहा आनी आमी जायते प्रपोजल दिल्ले, जायते काम जाल्ली आहाय थिंगा. चिंचणी गांव ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आमी केल्ली आहाय, पूण आतां धाकटे धाकटे नालो आहाय ते ओपन करपाक उरले. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे.